फाल्यां हो वाठार नितळ जालो ना जाल्यार घाण भरून AEJच्या टेबलार दवरतले। तशें केल्या उपरांतच लोकांक सिवरेजीचे कशे त्रास जातात ते सरकारी अधिकाऱ्यांक कळटले। ताचे आदी सिवरेजीचो प्रस्न जाग्यार घालात। मडगांव कोंबाकारांनी सिवरेज विभागाक शिटकावणी दिल्या। मनीस हो शेवटाक मनीसच। भावना, संवेदना आणि राज्य घटनात्मक हक्क आणि कर्तव्य सांबाळपी बुद्धिजीवी। बरे भशेन नितळ वातावरणात सुशेगातीन आणि सशक्त जीण जगपाचो ताचो घटनादत्त अधिकार। पण सरकारी अधिकारी जेन्ना घाळपणा दाखयतात, आळशीपणा करतात, कामचुक्कार जातात, मुखेलपणान कर्तव्यां आणि जबाबदाऱ्यो सांबाळिनात तेन्ना नागरिकांक आपल्या हक्काचेर बोट दवरचें पडटा। त्याच वेळार प्रशासकीय अधिकाऱ्यांचे कान पिळचे पडटा। कोंब मडगांवांतय तेच घडला। पळयात। हो विषय आसा हो गेल्ले देड म्हयनो जालो। देड म्हयनो आमी सिवरेजीक सांगतात, सिवरेजीचे सगळ्या JE सगळ्यांक सांगून जालें। ते 2 दीस कितें तरी टँकर हांगा येता, दोळ्या उदक लायता, एक दीस काडटा, परत व्हरता, परत दुसरे दीस फोन मारतकीर परत येता, परत तिसरे दीस फोन मारतकीर 2 दीस येना परत येता। हांगच्यान थंय पर्यंत एक ब्लॉक आसा खंय अशें म्हणून ते म्हाका पयलीं सांगपाक लागले। मागीर तांकां आफयतकीर परत इन्स्पेक्शन मागीर कळ्ळें की मागीर प्लांटार खंय म्हणपाक लागले तांच्यो अश्यो गेटी पडल्या आनी खंय थंय ब्लॉक जाला आनी पंपींग बंद जालां म्हणपाक लागलें। मागीर म्हटलें हें सगळें कोणें करप? आज हांगा असो त्रास जाला। रवाजा पळय तुमकां आजुनूय तुवें कवर केलें आसा, भुरगे पळय कशे सायकलीन वता। हांगा आमचें कशें आसा घरां ही पयलींचीं घरां, ओल्ड घरां। आतां खोर्यांतले हांगा जे पळय सिवरेज मेन आसा पळय न्ही तातूंतल्यानूच पळय कशें भायर येता तें हें सगळी घाण आसा पळय ती हांगाच न्ही तर ही खळयांनी गेल्या आनी खळयांतल्यानूय वास येता। लोकांल्यो बांयो गेल्योच, त्यो कामगारांनी उदकूच सोडलां हाजे पयलीं। पण हे सांगूनय म्हटल्यार कितें आसा कॉग्निजन्स हें कोणें घेवप फायनली? काय हें फक्त कितें कोण कावन्सिलर फुडें येतलो आमी सांगपाचें, आमी प्रेसाक हाडून हें नजरेक दिवपाचें, कितें करपाचें? ती ऑथॉरिटी म्हणटा ती न्हिदल्या काय म्हणून सारकी। आज समज जर वाड्यार समज रोगराई पसरली जाल्यार ताका ब्लेम कोणाक करपाचो आमी? फाल्यां कोणाक धरपाचें कोणाक? प्रत्येक जाण हात वयर काडटले, प्रत्येक जाण आज हात वयर काडटा। आतां हांगच्यान अर्द 50 मिटर बसून आसचो ना एक मॅन होल टू दुसरो, तो ब्लॉक तांच्यान काडूंक जायना। हांगा सांगिल्लें कोणाक पडिल्लें म्हटल्यार सगळे डिपार्टमेंट पडिल्लेच ना तांकां सिवरेजीक। ते सगळे हाजो वेपार धंदली वेपार चालू आसा, तांचेर कंप्लेनी कर। आज फायनली हांवें ईक सांगलां, हें तुमी पळयलां न्ही, हे आमी सगळे लोक भरतले कळ्ळें न्ही आनी व्हरून तांच्या मेजार दवरतले। कित्याक हें हांव तुमकां सांगता? कित्याक हांवें आज सांगलां जर तर हें फालच्यान सारकें जालें ना न्ही हांव हें सगळें भरतलो आनी व्हरून डिपार्टमेंटाच्या टेबलार दवरतलो म्हणून। कित्याक जर तर आमी त्रास घेता न्ही हांव वासाचो आनी ह्या गोश्टीचो जाल्यार हे सगळ्यांक डिपार्टमेंटाक हो त्रास जावंक जाय। आमकां सेवरेजी लागून खूब त्रास जाला आनी तुमी पळोवपाक शकता की आमची भायलो संडास आमच्या चेंबरां येवपाक लागला आनी गटारांतल्यान बसून संडास व्हांवता। मुखार पळयल्यार संडास भरून सेवरेजींतल्यान तो पास जायना। हाका लागून आमची बांय बसून वाट लागल्या। 1.5 म्हयनो जालो आमी कंप्लेन केला, सगळें केलां, पूण अजून कांयच फॉलोअप जावना। सो वासान आमच्यान रावपा ना, कितें रेजिडेन्शियल एरिया ही मातशी तुमी कितें पळयात। रस्त्यार येता हे वयता खंय सर्विसांतल्यान बॉक्सांतल्यान उदक भायर येता, घाण सगळी येवपा वचपा जायना। आमगे भुरगीं हांगा हे रस्त्यान येता वयता तांकां कितें करपाचें? तेन्ना बेगीन तुमी हें रिस्पॉन्स सारकें करचें। सगळें घाण मात सगळे घरान लोकां घरां वयता, कोणा बांय करता उदक सगळें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुझेफ शेख।